काल राज्यसभा एसटी रिजर्वेशन असेंब्ली गोवा रिजर्वेशन बिल त्यांनी पास केलं. फाटीं लोकसभा जाल्ले ते आतां हें बिल जायतीं वर्सां मोर दॅन 22 इयर्स जालीं. हे आमचे एसटी भाव झगडटाले तांकां हो रायट दिवचो म्हणून. आनी जायते फावटी आमचे एसेंब्लीकूय हें डिस्कशन जालें आनी आमचे आम आदमी पार्टी सदांच तें सपोर्ट केल्लें आनी जाता तितले बेगीन हें जावचें म्हणून आमी मागणी घालताले. एवरी टायम डिमांडाचेर आनी केन्ना केन्ना इश्यू येयला आमी हें सपोर्ट केल्लें आहा. आनी आमकां जाय एसटी भावांक तेंचें तें रिजर्वेशन तेंकां तो रायट आहा तांकां तो मेळचो म्हणून. आनी इतलीं वर्सां गेलीं तेंकां आनी टायम वेस्ट जावचो न्हू म्हणून. 27 इलेक्शनाक तांची डिमांड आहा हे इलेक्शनाक तांकां ही रिजर्वेशन दिवन तांकां रायट्स मेळचो म्हणून. सो इतलो टायम तेमी घेतला आनी टायम वेस्ट जायना कोणाक कितें प्रोसेस आसा तो जावचो आनी ह्यो तेजो डिमांड फुलफील करचो. तेच भाशेन एसटी फंडूय आहा जायते डिवेलॉपमेंटाचो तेजो फंड येता. आमचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते एसटी भाव आहाय. तो फंड आहा तो युटिलायज मिसयूज जाता. तो फंड फकत एसटी एरियान एसटी डिवेलॉप करपाक जावचो म्हणून तेंय आमची मागणी आहा. सो हे डिमांड आनी आमचे भाव एसटी सदांच फाटीं पडले आहाय ते आज मुखार पावपाक जाय. जर तर एसटी रिजर्वेशन जालें जो फंड येता तो तांचो बरे भाशेन युटिलायज जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एसटी भावूय मुखार पावतले. तुमी आप गोवाचो एसटी मिनिस्टराचो एक हें आसा आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा आनी म्हाजे वांगडा आसा आमचे सर आमचे वेळेचे आमदार सर. सो आयज तुमचे मुखार येवपाचें कारण म्हणल्यार प्रेसिडेंट मुखार येवपाचें कारण म्हणल्यार हेका लागून येयला आमी कॉंग्रेच्युलेशन फॉर दी एसटी पिपल्स. कित्याक आमचे आमी एक बील घातलेलें एका 2011 डिमांडाचेर घातलें तेन्ना एसटी रिजर्वेशन लागून कॉन्स्टिट्युशन लागून तें बील पास जावन सगळ्यांक एक अभिनंदन तुमकां. आतां मेन हेजो मुद्दो कितें आसा बील राज्यसभेक आनी लोकसभेक पास जालां खरें पूण हेंच बील 2024 आमी मागलेलें तेन्ना कित्याक जालें ना. बरें हांव हें करना तांकां कितें म्हणटा आमी तांकां हांव क्रॉस आसना कोणाकूच. बट आतां तुमकां सांगता आमच्या लोकांक आजून खबर ना. लोक आमचो खाली जिलेबी आनी पेडे खायत आसा. हें आमचें वाडटा बीजेपी वाले कळ्ळें न्ही. हे आमकां लोक पिश्यां काडपाक येयला म्हणजे जालें आनी जावपाक जाय. हें कित्याक लागून जालें एक मिशन पॉलिटिकल साठी एक आमी जेन्ना एक आमी हें केलें हांव सगळ्यांनी गुटू पडयलो आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी खूब जाण आसा आमचे राम काणकोणकर बाब आसूं नाल्यार आमचे पारील बाब आसा आमचो. इतले हे भुरगे आमचे एक्टीव आसले सारके ताका लागून एक आनी खंय मुखार पावलें. म्हाका सांग पयलीं काँग्रेसीन 10 वर्स फाटीं काँग्रेसीन 10 वर्स गव्हर्मेंट आशिल्लो ते काँग्रेसीन तेन्ना कित्याक पास केलें ना हें बील. मागीर 10 वर्सां आनी बीजेपी कितें लागली हें बील पास करपाक. टोटली आतां 22 वर्सां जालीं. हें म्हणजे कितें जो पर्यंत आमी रस्त्यार देवना तो पर्यंत आमची हें करता म्हणजे आमी डायरेक्ट घरान रस्त्यार सोदता आमकां. पूण हांव कितें म्हणटा जो पर्यंत हें बील इम्प्लिमेंट जायना खाली कागदाचेर बरोवन काय जायना अशी कितलींच मिलीयन गेली तो पर्यंत आमकां विश्वास ना. पूण हांव काँग्रेसीन करना कित्याक दोनूय हेतून पास जाला. आतां हें बील तुमचे प्रेसिडेंटाक वयतलें मागीर पळया.